विसव उपरांत परत येवकार गोगोळ मडगांवच्या एका बार आनी रेस्टॉरंटाक मंगळारा उजो लागलो। सुमार 10 लाखांची ह्या उज्यांत नाशाडी जाल्ल्याची म्हायती मेळटा। अग्निशामक दलाच्या जवानांनी मंगळारा राती ही घडणूक घडिल्ल्याची म्हायती दिल्या। आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। 8-10 पर्यंत पाऊस लागला म्हणून तेन्ना ताबडतोब पेले आनी पळयलें जाल्यार ते एकदम उजो व्हडलो जाला आनी जास्ती प्रमाणात स्मोक भायर आसलो आनी लायटीचें कनेक्शन भितर चालूच आसलें। मागीर इलेक्ट्रिसिटीन लायट ऑफ केली आनी मागीर फायर सर्वीस स्टार्ट केली आनी उजो कंट्रोल हाडलो। दुसरी गाडी आपयली ताबडतोब आनी कंप्लेन कॉल केलो। कितें ते बार रेस्टॉरंट तेजो ओनर आसा जयदीप पटेल आनी चलोवपाक घेतलेलो सुब्रता। तुम्ही आता किती प्रॉपर्टी सेव केल्या त्यांची कितली प्रॉपर्टी सेव करता तेजी पयलीं कंप्लीट तेजी हें आसलें सारकें बंद जालें सगळें। आमच्या शेतार वयर करून हें तुमकां अंदाज कितें कळ्ळा? ना अजून कांय कळना कोजो फायर कांयच कळना आमकां। बरें डॅमेज जाला ती आनी सायडीची सेव करपाक मात आमी सारकी दुसरी गाडयान ताबडतोब सेव केली। सायडीची सगळी शॉपां सेव केली तुमी आनी एक सिलिंडर भायर काडला।